welcome back to my channel. सगळी खंय आहा तुमी सगळी सगळी बरी आहा म्हणून आनी आमी बरी आहा आता बरी हा. आता बरी आहा आता म्हणटली आता बरी म्हणजे कितें मिनींग समजना म्हणून की आमी लायक आमची जर्नी लंडन टू गोवा तितली बरी जावं ना आख्खी फ्लायट येता तेन्ना सामकी हालत येयल्या आमी अजून बसून हांवें दिसता की We're getting used to it. Yeah, like used to it. the weather आणि टायमिंग आणि जर्नी तितली बरी नाही ताका लागून. तुमकां दिसता आसतलें सामकी टायर्ड खंय आमची जाले आसत गोंया बी अजून आमची लिपपाचें टायमींग अजून सेट जावं ना आणि प्लस आमची लागेजूय मिसप्लेस जाली. हय. सो आमकां 2 दिसांनी आमची लागेज मेळ्ळी. आनी आमकां थोडे क्लिपींग आहा तुमकां दाखयता कलेक्ट करून गेल्या पळय ती आनी आमकां विदावट लगेज येवचें पडलें गोंया आनी मातशें आमकां त्रास जाले लायक पणजे वचून आमकां शॉपिंग करचें पडलें फ्यू थिंग्स या बिकॉज रॉबर्टाचो काजन आसा तेचो बर्थडे आसलो. तो फादर 50 बर्थडे आहलो सो तेज्या हितून पासून आमकां मातशें लायक विदावट म्हणजे लायक इमर्जन्सी कितें आमी शॉपिंग करचें पडलें मागीर थिंगां गेले shopping, हय हय. थिंगचे आमी तुमकां थोडे क्लिपींग दाखयता तुमी घडये वखद आसतले फादराक ते तेजें नांव फादर एडिसन फेर्नांदीस तुमी घडये वखद आसतले जायते चर्चीनी तो काम केलां सो तुमकां घडये वखद जाल्यार तुमी मागीर सांगा आमकां कमेंट करून हय. आणि मागीर दुसऱ्या दिसा आमी कितें केलां तेंची सामके आयकॉनीक प्लेसीस आहा थिंगा कितें खाल्लां ती फेमस प्लेसीस ती आमची जेन्ना आदिसान चायल्डहूड मेमरीज सॉर्ट ऑफ. स्कुलान सान आसतना हांव डॉनबोजून शिकला सो स्कुलान सान आसतना म्हणजे विजीट करताले लायक आयस्क्रीम सेंटर्स आनी ते हॉटेल तितूंतले तुका आमी थोडे क्लिपींग घालता So Okay. do watch our channel, like, share and subscribe. Thank you for watching. सी यू In our next video. Bye. गायस आमी नवतारान येयली आनी नवतारान येवन आमी समोसा प्लेट घेतले हिंगा हिल्डाक दाखयतालो खंयचो जाय तुका पळय तो व्हडलो जाय धाकटो जाय पळय तो आनी हांव ताका एक्सप्लेन करतालो हिंगा आमी डॉन बॉस्कोन आसतना हिंगा आमी येताले म्हणून खावपाक आनी मागीर ते म्हणलो आपणाक कट करून दी प्लेटीन मागीर कट करून आमी दोगांनी समोसा प्लेट खाल्ली आतां आमी वयता क्रीम सेंटर पॅन्जी आनी मागीर मेवचे आमी भितर मागीर भितर पावतकीर तुमकां आमी कितें खाता पळय जाय ती आमी येयल्या क्रीम सेंटराक आनी रॉबर्ट आनी हांव खाता फलोडा आनी कटबॅक. फिल्डान अटॅक केलो त्याने ऑर्डर केला फलोडा आनी हांवें केला गडबड पणजे येयले आनी क्रीम सेंटरान हें जागो शकना आतां सामकी गरमी आहा डिसेंबर जावन पासून आनी सामकी हेवीट आहा आनी आमी आमची अशें करून एन्जॉय करता मेवचे आमी मागीर आमी दाबोली गेल्ली एअरपोर्टार आमची लागेज कलेक्ट करपाक एज इट वॉज मिसप्लेस बाय एअर इंडिया. थिंगा गेल्या उपरांत आमकां पयलीं सांगलेलें तेंच्यांनी की लागेज घरा हाडून दितली म्हणून मागीर म्हणूंक लागली ती कस्टम जावंक ना तुमी एअरपोर्टार येवन कलेक्ट करची पडटली म्हणून. सो आमी 2 दिसांनी ती लागेज हाडूंक गेली आनी थिंगा एअर इंडियान मिस्टेक केली. जेन्ना आमी लागेज हाडपाक गेली तेन्ना स्टाफान हाडटना 2 लागेजी हाडलो एक आमची हाडली आनी दुसरी कोणा बोलत्याचीच हाडली आनी जेन्ना आमी सांगलें तांकां आमची लागेज न्हू ती म्हणून दे वर लायक ना जुआंव आहा नांव बट दॅट वॉज नॉट द केस. म्हाज्या हजबंडाचें सरनेम जुआंव नांव जुआंव न्हू आनी मागीर ताका लागून मागीर तांकां पुर्ते वचोन आमची लागेज हाडची पडली आनी ते कन्फ्युजनान आमचो टायमूय थिंगा वेस्ट जालो. सो सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना तुमी लंडन सान गोवा येता न्हू आनी तुमकां मोदें हॉल्ट आसत न्हू सदां डबल कन्फर्म करात की लगेज तुमची तुमी चॅक इन करपाक जाय की ना. इवनींग आमकां म्हाज्या कजनाचें बर्थडे सेलेब्रेशन आसलें तेजें नांव फादर एडिसन फेर्नांदीस तुमी ताका वखदां आसतलें तुमी पळयलो आसतलो फोटवार तुमकां दिश्टी पडटलो तो केक कट करता तेन्ना जायते चर्चीनी ताणें काम केलां
सो ताजे शर्माव बरे शर्माव जाता म्हणून तो फेमस आहा आनी हो जो आहा कजिनोचे पोर्ट सगळे दिश्टी पडटा वाडल्यान बरो व्यू आहा टॅरिस बार बेतीन आनी हिंगा आमची सगळी फॅमिली बारा म्हूण आमकां मेवली आनी बरो टायम आमचो स्पेंड जालो आनी एन्जॉय जाली आमी. हाय गायज, ही जावन आहा पणजेची चर्च आनी थिंगा आयज फेस्त आहा थिंगा आनी मीस चलता. हिंगा पळय येता तुमी मीस चलता लोक बोललो आहा आनी काय बरी पळय चर्च दिसता पळय ते आनी हे सायडींतल्यान तेंची सगळी फेर येयलेली आहा आनी काय बरे पळय आमच्या गोंयान जे फेस्ताक पळय काडयो बुडयो आनी चणे मेवता फ्रेश सारके. काय बरे पळय ब्युटिफूल पेंजीम चर्च. मीस चलता आनी तुमकां कोणाकय कितें मागपाक जाय जाल्यार तुमी मागूं येता. हांव एक 10 सेकंड होल्ड करून दवरता.